नमस्कार, हांव वॉल्टर नंदलिके. आमच्या समाजांतले जायते तरणाटे बऱ्या फुडारा खातीर गल्फाक, युरोपाक या अमेरिका, ऑस्ट्रेलियाक वचूंक आशेतात आनी त्या ते जायते प्रयत्न करतात. आयटींत आशिल्ले या स्पेशलायज्ड स्किल्स आशिल्ले तांकां इल्लें वचूंक थोड्या फावटी इजी जाता. नर्सस, मेडिकल फिल्डांत या दुसऱ्या सबार वृत्तेंत वचूंक इल्लें इजी जाता युरोपाक आनी दुसऱ्या कंट्रीक. आनी गल्फाक आमी जायते जाण वता. पूण दीस गेल्ल्या बरी आमी कितली जागृती दिल्यार सबार जण ही जागृती आयकून ही आमकां न्ही तांकां सांगिल्ली म्हणून ते विसरतात. केदाळा तांकां तांच्या पांयाक कुडारी पडटा. ते दाळा जागे जावन आसल्या सगळ्यांक कॉल करून म्हजे इतले पयशे गेले, म्हाका ताणें जॉब दिता म्हणलें, म्हजे एडवान्स गेले, म्हजे 2 लाख गेले, 3 लाख गेले म्हणून रडतले आमी जायते पळयल्या. आनी फाटल्या 10 दिसांतावन आमकांय हेंत एक्सपिरियन्स जावन आसा. म्हजे खास 1-2 मित्र आसात, तांची हांव हांगासर नांवां सांगना. तांणी म्हाका फोना मुखान सांगलें तांकां जायत्या तरणाट्यांनी कॉल करून आपणाक नॉर्वे धाडटा म्हणून सांगून एकल्याचे 10,000 गेले, एकल्याचे 1 लाख गेले, एकल्याचे 3.5 गेले, आनी की कांय रेस्पॉन्स एजन्सी तावन ना. एक उडास दवरा. जर तर तुमी ह्या सब्जेक्टांत तुमकां इंट्रस्ट ना जाल्यार तुमी व्हिडिओ पळयनातल्यार ओडना. जर तर हो व्हिडिओ पळयतात जाल्यार तुमकां लागू जायनातल्यार ओडना. पूण दुसऱ्यांक एक जागृती दिवचे प्रयत्न करया. सबार फावटी बेजार जाता, कित्याक म्हळ्यार कितलीय जागृती दिल्यार दुसऱ्याच दिसा पेपरार आयकोंक मेळटा दिसाक पळयल्ल्या फोंडांत रातीक वचून पडचें म्हणटात. दिसाक पळयल्ल्या फोंडांत रातीक वचून पडचें म्हणटात. आनी अशेंत हांगासर जावन आसा. खंय एका पत्रांनी युरोपांत जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आसात म्हणून एडवर्टायजमेंट येता आनी पत्रांक ती व्हेरीफाय करची तरी रेस्पॉन्सिबिलिटी आसाना. कित्याक म्हळ्यार ती क्लासिफायड जावन घालतात आनी जे कोण वाचतात आनी कोणाक ते लागू जाता तांणी तें व्हेरीफाय करचें पडटा. तें बारीक इम्पॉर्टंट. आमी वचून पत्रांक दुरसोंक जायना तुमी कित्याक ॲड घाल्ले म्हणून. दुसऱ्यान युरोपांत विशेश जावन नॉर्वेन जावन पुरो, या फिनलँडांत, या डेन्मार्कांत, या आनी थोड्यांक ऑस्ट्रेलियांत आनी थोड्यांक न्यूझिलँडांत, कॅनडांत जायत्या भायल्या गांवांनी इजिली जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आसा. खाली 10th पास जाल्यार पुरो, इल्ली इंग्लीश नॉलेज आसल्यार पुरो, ग्रोसरींत काम, पेट्रोल पंपांत काम, या फिश फॅक्टरींत काम, आनी सांबाळ तकली गुंता पळयतना 3,500 युरो म्हळ्यार नियरली 3 लाख ह्या ताजे केल्ले चड इंडियाचे 3 लाख रुपयाचे की चड सांबाळ हर एका म्हयन्याक. आनी तातूंत हेंय बरयतात ते तुमकां इन्वेस्ट करूंक खाली 6 लाख मात्र. तुमी खाली 6 लाख पावित केल्यार पुरो एका वर्साक तुमकां उण्यार म्हळ्यार 30 to 35 lakhs जोड येत म्हणली एक आशा दाखयतात. आनी आमच्या मदें जायते निरुद्योग असो समस्या आसात. सगळ्यांक कामां मेळनात. जायते जाणांक भायर फुडाराक वेची गरज आसा. आनी असली दोळे दंपून कोणाय कडेन सांगनासतना एजन्सीक वचून एडवान्स दिवन सोडतात, पासपोर्ट कॉपी दितात, कोणा कडेन विचारनात. कित्याक म्हळ्यार ही एक ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेळ्ळी, आनेकल्याक मेळची नाका, म्हाकाच मेळोन दी म्हणलें थोड्याच्या मतीन आसूंक पुरो. या आनेकल्या कडेन विचारल्यार नाका साहेब तें बरें ना, तुका वचोंक सोडना म्हणून सांगूंक की पुरो. आज तशें जाल्यार सगळ्यांक एक एडवायस हांव दिवंक अशेंता. फस्टाक तुमच्या वॉट्सॅपाचेर प्लेन मेसेज आयली जाल्यार प्लेन कोणेय टायप करून प्लेन मेसेज दितात आनी ताजे उपरांत तुमकां तांचे अकावंट नंबर दितात. तसले मेसेज बारी डेंजरस. कित्याक म्हळ्यार ते कोणेय खंय नावन कशेय बरयत. तांचो खंयचेय लिंक आसना, तांची वेबसायट आसना, या तांचे रेफरन्स आसना. खंयचेय एड्रेस दियेत, खंयचेय फोन नंबरार काले येत. आनी साबार जाण आमचे पापबीर मर्चंट कोण काम सोदून आसात तांकां ते मेसेज फॉरवर्ड करतात. तांकांय गत आसना की हे असली मेसेज फेक म्हणून. पूण वॉट्सॅपाचेर प्लेन मेसेज आयिल्ले फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी एकदम केअरफूल रावा आनी इमिडिएटली ते वाचून तुमी ताका पातयेवंक वचनाकात. हे 4 जाणां कडेन कन्सल्ट करचें प्रयत्न करा. दुसरें, आजकाल नॉर्वेक धाडटा म्हणून नॉर्वेच्या एका बिस्पाचें लेटर धाडन वॉट्सॅपाचेर तुमकां मंगो करनासात. नॉर्वेच्या बिस्पाचें एक लेटर तुमच्या स्क्रिनाचेर पळया. हें लेटर नॉर्वेच्या एका बिस्पान दिल्लें खंय आनी ही कोण एजन्सी आसा मुंबयची तांकां ताणें रेकमेंड केलां खंय. पूण तें लेटर वाचतना म्हाका अशें भोगता की नॉर्वेच्या बिस्पाक कोणी वचून मेळ्ळ्यात आनी तांणी सांगलां की आमच्या क्रिस्तांवांक
आमी नॉर्वेक असल्या कंपनी काढता तुमचे बेसांव जायचे तुमचो सपोर्ट जायचे देखून तुम्ही एक लेटर दिया म्हणून सांगला आसतलें बिरोमोत त्या बिस्पान कांय फाटी मुखार पळय नासतना येवं दी आमच्या समुदायाचे ह्या क्रिस्तांवचे मनीस इल्ले बरे जावं दीत म्हणल्या उद्देशान तांकां एक एप्रिशिएट करून लेटर बरयलां आनी तें लेटर सर्क्युलेट करून दोळे दांपून बिस्पान लेटर बरयलां म्हणून वचून एजन्सीक एडवान्स दिल्ले मनीस आसात ते आमकां फोन करन आसात ते शिरकल्यात हांव इतलें तुमकां सांगता फस्टाक ती एजन्सी खंयची म्हणून पळया नंबर 1 नंबर 2 सीदा वचून गुगलान सर्च करा ती एजन्सी आसा गी मुंबईन गी कोडयाल गी उडपी गी खंय तरी आसा गी म्हणून ताजो एड्रेस फायंड आउट करा जर तर एड्रेस आसा जाल्यार कोणा कडेन वचून थंय पळोवंक सांगा ऑफिस कशें आसा कशें तांचें डिलींग कितें म्हणून कित्याक म्हळ्यार तुमी इन्वेस्ट करचे पयशे 1-2 रुपये न्ही 1 लाख 2 लाख न्ही 5 लाख 6 लाख आनी थोडे 10 लाख देखून तुम्ही होमवर्क करूंक जाय बिफोर यू एप्लाय यू शूड डू सम होमवर्क आता चिंत्या ते वेबसायटार आसा एड्रेस आसा ते फेक करून कोणाकी गेली येत तिसरें जर तर तुमकां बघता ते जेन्युइन या तुमचे इश्ट म्हणटात ते जेन्युइन तूं वच 6 लाख कांय व्हडले न्ही 25% एडवान्स ती म्हणटात ते एडवान्स दिवच्या पयलें तुमकां बारी एक जागृतकाय हांव दितां आनी हें वॉर्निंग दितां आनी ताजे सांगता हे मोगान एडवायस दितां कित्याक म्हळ्यार ती एजन्सी काले आसा तांचें रजिस्ट्रेशन नंबर तुमी विचारा ते नांव आनी रजिस्ट्रेशन नंबर काणून तुमच्या नियरेस्ट पुलीस स्टेशनाक या कोडयालाक जाल्यार मँगलोर पुलीस कमिशनरच्या ऑफिसाक वसा उडपी जाल्यार एसपीच्या ऑफिसाक वसा बॉम्बे बँगलोर कारवार गोवा खंयसर पुरो आसात तुमच्या नियरेस्ट पुलीस स्टेशन या कमिशनर या एसपी ऑफिसाक वसा कित्याक म्हळ्यार एक नवी रूल आसा त्या रुली प्रकार हर एका भायर कामाक धाडच्या एजन्सीनी नियरेस्ट पुलीस स्टेशनांत या पुलीस कमिशनर ऑफिसांत तांचें नांव आनी लायसन्स रजिस्टर करूंक आसा आनी थंय रजिस्टर केल्ले संस्थे भोव थोडे फॉर एग्जाम्पल कोडयालांत भोव थोडे आसात 5 या 6 आसात आनी ते जेन्युइनली भायर कामाक धाडनासात पूण फेक जायते आसात पूण आमचे तरणाटे आमचे मनीस तांकां ती एन्क्वायरी करची तसली पुरसोत येना आनी ती सोंसणीकाय ना आनी बरवसोय ना कित्याक म्हळ्यार तांकां बरवसो कोण चीट करतात तांचे वयर तांकां बरवसो सड आनी कोणाक पात्य येयचे ते सडावत पात्य नात कित्याक म्हळ्यार आमी सांगल्या उपरांती परत वचून पयशे होगडावचे म्हळ्यार आमकां बेजार जाता फाटल्या 3 दिसांनी तेगांची फोन आयली एकाच एजन्सीक पयशे दिवन एकल्यान 10,000 एडवान्स दिले की आनी एकल्याचे 3.5 लाख गेले की पयले 1.5 लाख दिले की ताजे उपरांत 2 लाख दिले की आनी ते तिसले सायडीन मनीस रेस्पॉन्ड करनात की ती एजन्सी फेक या रियल म्हाका गोत्तू ना बट हांवें इतल्यांत सांगचें तुमी पुलीस स्टेशनांत या पुलीस कमिशनराक वचून थंयसर जॉब तांकां भायर धाडचें तसलें रजिस्ट्रेशन या लायसन्स तांचे कडेन आसा की पळया आसा म्हूण जाल्यार ऑलमोस्ट 50 या 60% तुमकां एक धैर्य आसा कित्याक फाल्यां सकाळीं तांणी फेक केलें जाल्यार तुमी थंय वचून कंप्लेन करीत कंप्लेन केलें जाल्यार तांचें लायसन्स कॅन्सल जाता कित्याक म्हळ्यार तें लायसन्स इजिली मेळना तें एक्सटर्नल मिनिस्ट्रींतल्यान मेळचें जाल्यार लायसन्स जावन आसा देखून ताजे विशयान तुमकां इल्ली नॉलेज गरज आसा पुरा जाल्ल्या उपरांत पयशे वचून रोडोवन कितेंय फायदो ना आयच्या कालार तितले इजिली कोण कोणाकी हेल्प करूंक वचना मुखाचे न्हू दया करून हो उतार तुमी उडास दवरा कित्याक म्हळ्यार ती वॉट्सॅपाची मेसेज म्हाका 12 जाणांनी सांगून म्हजे कडेन विचारलें आसा हें जेन्युइन गी म्हणून हांवें पळयलें कुठलें सांगलें जेन्युइन न्हय कित्याक म्हळ्यार 2-3 पॉयंटान तांकां दरयत एकाडे बरयलां 22 वर्सांतून 55 वर्सांच्या मनशार एप्लाय करीत खंय जॉबाक 22 to 55 वर्सां म्हणल्यार युरोपांत जॉबाक एप्लाय करीत खंय आनी हें पळयतनाच तुमकां सादारण मट्टाक कळटलें कित्याक म्हळ्यार आज हर एका कडेन जॉब रिक्वायरमेंट कितें आसा ताका डायनामिझम जाय ताका बॅकग्रावंड जाय एक्सपिरियन्स जाय स्किल्स जाय आनी हातूंत थोड्या कडेन एक्सपिरियन्स नाका म्हणून बरयलां एक्सपिरियन्साची गरज ना म्हणून बरयलां देखून तुमी जॉब सोदून भायर वेचें तें वचबी जावन आसा गल्फाक वेचें खंय वेचें पूण एजन्सीक पत्योन दोळे दांपून एडवान्स दिवन जर तर तुमी मांगोज अशा जाल्यार तुमी मागीर कोणा कडेन कितेंय करून प्रयोजन ना मागीर लास्ट एकच वाट आसा सीदा वचून पुलीस स्टेशनाक वेचें आनी थंयसर एफआयआर कंप्लेन करचें ताजे उपरांत कोर्टाक वेचें फायट करचें आनी तांतू तुमचे मोतीचें समाधान होगडायतात स्ट्रेस जाता तिसल्यान जॉबय ना तिसल्यान पयशेय ना मोतीक बेजाराय जाता आनी जिणेचो अमूल्य वेळ आमी पाड करनासा जर तर कोणीय ऑलरेडी एप्लाय केला
जेन्युइन मनीस कोणी गेल्यात तुमकां बरें जावं, कित्याक म्हळ्यार ते रजिस्टर्ड आनी पातकेडणेचे एजन्सी जावन आसतले. जर तर आनी मुखार खंयचेय जावं दी तुमचें नर्सिंग, जावं दी तुमकां इज्रायलाक जॉब, जावं दी युरोपांत अमेरिकांत खंय थंय जॉब, फर्स्ट ऑफ ऑल वचून ती एजन्सी कितली जेन्युइन म्हण पळया, तांचें रजिस्ट्रेशन सोमांगी म्हण पळया, 10 जाणां कडेन कन्सल्ट करा. तें जाल्ल्या उपरांत जर तर तुमकां 100% तुमकां कळिल्ल्या उपरांत मात्र तुमी मॅट काडा. आनी हे ज्यो कोणें पळय पयशे वगडायल्यात तांचे वयर रियली आमकां सिंपती आसा. म्हाका जायते जाण फोन करनासात, जायते जाण ताजे फाटल्यान वावर करनासात, हे मनीस कोण, तांकां सोदून काडया, तांचे पयशे फाटीं हाडया म्हणून. आनी एक फावटी पयशे दिल्ल्या उपरांत ताजो टायम लिमीट 3 म्हयन्यांनी व्हरता म्हणले 100 जातात, 100 जाल्ले, 9 जातात, 9 जाल्ले, 1 वर्स जाता, 1 वर्सां 3 वर्सां जाल्लीं आसात. तुमचे लागीं जायतो असलो अनुभव आसूंक पुरो. दया करून असलो अनुभव आसा जाल्यार तुमी कमेंट्स बॉक्साचेर तुम्ही शेअर करा. कोंकणीन बरयत, इंग्लिशान बरयत, या खंयच्याय भाशेन तुम्ही बरया. एक अवेअरनेस क्रिएट करया, दुसरें वाचून दित, तुमचो अनुभव तांकां कळोवन दी. आनी जर तर हे एक ल्हानशें इन्फॉर्मेशन आमी एकामेकाक स्प्रेड केलें जाल्यार आमच्या समाजांत कोणायकी कितें हेल्प जातलें अशें हांव चिंता. स्कॅमा विशयांत आमी हाजे पयलीं हांव जायतो उलयलो, दिसान दीस नवे नवे स्कॅम येवनूच आसात. पूण हे जॉब्स स्कॅम कितें आसात, एजन्सी तावन तुमी फसचें, ती आयचें घालचें न्ही. आदिमागातावन जावन आयिल्ले आसात, आतांय जातात म्हणलें, मस्त बेजारायची गजाल देखून बी केअरफूल. आनी तुमी सड्ड टेन्शन करूंक वचनाकात. तुमची आशा एक ना एक दीस तुमकां जारी जातली, पूण ती जारी जावच्या पयलें कितेंय ल्हान काम हांगासर गांवांत हांगा मेळटा तें करा. काम करता करतना ट्राय करा. कोणाची वळख जाता जेन्युइन मनशाक वचा, ऑथॉरिटी कडेन उलया, वेबसायटार फायंड आउट करा. आतां आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आसा, तांतूं फायंड आउट करा, बॅकग्रावंड फायंड आउट करा. फायनली तुमकां जेन्युइन म्हणून दिसलें जाल्यार या त्या एजन्सींतल्यान दुसरे कोणी गेल्ले सक्सेसफूल कॅन्डिडेट आसा जाल्यार तांकां तुमी फॉलो करा. देव बरें करूं.